आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. देशांतल्या आदिवासी लोकांचे दायज आनी जिणे पद्दत राष्ट्राची संस्कृताय समृद्ध करता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाक नामनेचो गव्हर्नन्स नाव वेस्ट टॅक सिम्पोजियम माचयेवयलो 2025 वर्सा खातीरचो पुरस्कार फावो जाला. सबलेट केल्ल्या उत्तर गोंयच्या शेक धनियाक नोटीसो जारी केले उपरांत आतां पर्यटन खात्या वतीन दक्षिण गोंयच्या शेकांची तपासणी जातली. तरणाट्या उदेंत्या लेखकांनी साहित्य साधना नेमान खोलायेन सातत्यान करची अशें आवाहन साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत लेखक मुकेश थळी हांणी केलें. आतां पुराय खबरो. देशांतल्या आदिवासी लोकांची परंपरा आनी जिणे पद्दत राष्ट्राची संस्कृताय समृद्ध करता अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत आदी महोत्सव 2025 उक्तावण केले उपरांत उलयताल्यो. आदिवासी समाज वयर सरत जाल्यारूच देश विकसीत जातलो अशेंय तिणें मुखार सांगलें. भारतांतल्या आदिवासी समाजाची जिवंत संस्कृताय दायज आनी अर्थीक तांक मनोवपाचो आनी लोकांक दाखोवपाचो आदी महोत्सवाचो हेत आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. ह्या महोत्सवांत 600 वयर आदिवासी कारागीर, 500 कलाकार आनी 25 आदिवासी खाणा जेवणांची दालनां मांडल्यात. हातूंत 30 परस चड राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांच्या वेगवेगळ्या दायजांचें दर्शन घडटा. गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाक नामनेचो गव्हर्नन्स नाव वेस्ट टॅक सिम्पोजियम माचयेवयलो 2025 वर्सा खातीरचो पुरस्कार मेळ्ळा. गोवा आयडीसीचे चेअरमॅन आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांकां नामनेचो CMD लिडरशीप एवॉर्ड भेटयलो. बरें फुडारपण आनी गोंय आयडीसींतले प्रशासन तशेंच तांत्रीक सुदारणांनी म्हत्वाच्या योगदानाची दखल घेवन तांकां हो पुरस्कार भेटयला. श्री लॉरेन्स हांच्या फुडारपणा खाला गोंय आयडीसीन प्रगतशील उद्देगीक धोरण, वेवसाय सुलभताये खातीर विविध मान्यताय प्रक्रिया सोंपे रितीन करप आनी शाश्वत उद्देगीक उदरगती खातीर अनुकूल वातावरण निर्मिती केल्या. उद्देगीक मळार प्रशासनांत नवे उपक्रम, कार्यक्षमताय, उदरगत आनी उत्कृश्टताये खातीर महामंडळाच्या समर्पण ह्या गजालींचेर ह्या पुरस्कारा वरवीं उजवाड घाला. ह्या वेळार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी सांगलें, गोंय आयडीसीन उण्या वेळांत रीणमुक्त महामंडळ जावन एक तोखणाय करपा सारको पावंडो हुंपला. ह्या यशाक लागून आमकां गोंयच्या विविध उद्देगीक उश्णुकांनी मुळाव्यो सुविधा हाडपाक 100 कोटी रुपया परस चड गुंतवणूक करपाक सक्षम केलां. महामंडळान सादर केल्ले ओपन पोर्टल हे अशे तरेचे पयले डिजिटल भौशीक सेवा उत्पादन म्हणून वळखतात. ह्या पोर्टलाक लागून राज्याच्या उद्देगीक मळार पारदर्शकताय, कार्यक्षमताय आनी वेवसाय करपाची सुलभताय वाडोवन उद्देगीक प्रशासनांत क्रांती जातली. उद्देगीक उदरगत चालीक लावपा खातीर, गुंतवणूक आकर्शीत करपा खातीर आनी गोंयचे अर्थीक परिस्थिती बळिश्ट करपा खातीर आमची वचनबद्धताय कायम आसा अशें तांणी सांगलें. गव्हर्नन्स नाव वेस्ट टॅक सिम्पोजियमच्या माचयेवयलो पुरस्कार भेटवण सुवाळो मुंबयत जालो. हे वेळार प्रशासन आनी तंत्रगिन्यान मळावयले मानेस्त हाजीर आशिल्ले. सबलेट केल्ल्या उत्तर गोंयच्या शेक धनियाक नोटीसो जारी केले उपरांत आतां पर्यटन खात्या वतीन दक्षिण गोंयच्या शेकांची तपासणी जातली. खास पंगड कागदपत्रां तशेंच कर्मचाऱ्यांची चवकशी करतलो. दुसऱ्याक शेक चलोवपाक दिल्यार तांकांय नोटीसो जारी करतले. पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी ही माहिती दिली. उत्तर गोंयच्या शेक्सांची तपासणी पुराय जाल्या. उत्तरेच्या 255 मदली 108 शेकां मूळ धनियांनी दुसऱ्यांक चलोवपाक दिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. हातूंतल्या 25 शेक धनियांक नोटीसो जारी केल्यात. तांणी लेखी जाप दिले उपरांत खात्या वतीन प्रत्यक्ष सुनावणी जातली. 26 ते 28 फेब्रुवारीक अशे 3 दीस ही सुनावणी जातली. पर्यटन खात्याचे पंगड आतां दक्षिण गोंयच्या शेक्सांची तपासणी करतले. कोलवा, बेतूल, माजोर्डा, पाळोलें, आगोंद ह्या दर्यादेगांचेर चड शेकां आसात. शेक कोण चलयता हाची तपासणी करपा वांगडा हे नेमा विशीं तपासणी करतले. शेकांतल्या कामगारांक वळखपत्र दिवपाचोय विचार आसा. हालीं शेक कर्मचाऱ्यां कडल्यान पर्यटकांक मारपेट तशेंच दादागिरी करपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्या. हेच फाटभुंयेर सरकारान तपासणी करून शेक धनियांचेर कारवाय करपाचें सत्र सुरू केलां. उणे आनी मध्यम उत्पन्न गटांचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान अर्थवेवस्था नेटान वाडपाक मजत जाल्या अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिल्या. सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देग तशेंच शेतकारांक चालना दिवप, उणे आनी मध्यम उत्पन्नाच्या गटांचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान सगळ्या मळावयल्या सर्वांगीण उदरगतीत मदत जाल्या अशें बेंगळुरूंत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी सांगलें. करांत व्हड प्रमाणांत कपात केल्ल्यान मध्यम वर्गाक फायदो जाला. UPAच्या काळांत गुंतवणूक रक्कम फकत
2.5 लाख कोटी रुपया आशिल्ली, पूण आतां ती वाडून 15 लाख कोटी रुपये जाल्या अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तरणाट्या उदेंत्या लेखकांनी साहित्य साधनां नेमान खोलायेन सातत्यान करची अशें आवाहन साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत लेखक मुकेश थळी हांणी केलें. ते आयज साश्ट तालुक्यांत नावेली गांवांतल्या रोजरी कॉलेजांत जाल्ल्या 2 दिसांच्या 24व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाच्या समारोप सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. सराव आनी सातत्य खूब गरजेचें आनी तरणाटे पिरायेचेर मार्गदर्शन मोलाचें आसता, जे वरवीं प्रतिभेक आकार मेळटा अशें तांणी सांगलें. प्रतिभा आसा हें कळटकच ती स्विकार करून केळोवपाची जापसालदारकी प्रामाणीकपणान करची पडटा आनी हे प्रक्रियेंत बरें मनीसपण म्हत्वाचें आसता अशें मुकेश थळी हांणी सांगलें. लेखकांनी पेपर वाचचे, ग्रंथालयाचे वांगडी जावचे, सगळ्या भाशांतलें साहित्य नेमान वाचचें अशें आवाहन थळी हांणी केलें. वाचन आमच्यात आत्मविश्वास वाडयता, माहिती गिन्यान दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. कोणाचेंच अनुकरण करिनासतना तरणाट्यांनी आपली शैली विकसीत करची अशें थळी हांणी मुखार सांगलें. फुडल्या वर्सा 25व्या युवा साहित्य संमेलन गडेगंज धर्तेर जावचें असो मानस आसा अशें अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत हांणी सांगलें. दरेक उपक्रमा वेळार अकादमी सगळ्यांच्यो सुचोवण्यो मतींत घेवनूच मुखार पावल मारता अशें मुखार तांणी सांगलें. संमेलनाध्यक्ष जोफा फेर्नांदीस हांणी आपल्या उलोवपांत आपणाक एका तेंपार ह्या संमेलनांत लेखनाचें इनाम मेळिल्लें अशें सांगतना आयज संमेलनाध्यक्ष जावपाचो मान दिल्ले खातीर कृतज्ञताय उक्तायली. कविता, कथा, बालसाहित्य, समिक्षा अशे साहित्य प्रकारांत वांटेकार जावन इनामां मेळयल्या विद्यार्थ्यांक मुकेश थळी हांचे हस्तुकीं इनामां भेटयलीं. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे जयंती निमतान माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांची जीण आनी कार्याचेर राज्य पावण्यार हायस्कूल आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यां खातीर नाट्यप्रवेश आनी एक प्रश्नमंजुषा सर्तीचें आयोजन केलां. ही सर्त सकाळीं 9 वरां सावन फर्मागुडी वयल्या श्री गणपती देवस्थानाच्या प्राकारांत जातली. नाट्यप्रवेश सर्तींतल्या जैतिवंतांक 10,000, 7,000 आनी 5,000 रुपयांची पयलीं 3 इनामां प्रशस्ती पत्रका सयत भेटयतले. आंतरमहाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्तींत दरेक महाविद्यालयांतल्या 2 विद्यार्थ्यांक वांटो घेवंक मेळटलो. सर्तींतल्या जैतिवंतांक पयलें इनाम 7,500, दुसरें इनाम म्हूण 5,000 रुपया जाल्यार तिसरें इनाम 3,000 रुपयांचें फावो जातलें. वांगडा जैतिवंतांक तसरिपो भेटयतले. खेरीज दरेकी 500 रुपयांची 2 उमेद वाडोवपी इनामांय जैतिवंतांक भेटयतले. दोनूय सर्तींत वांटेकार जावंक इत्सूक आशिल्ल्यांनी आपल्यो प्रवेशिका 18 फेब्रुवारी आदीं म्हायती आनी प्रसिद्धी संचालनालय, उद्देग भवन, पणजी सुवातेर दिवच्यो वा चड म्हायती खातीर अधिकारी श्याम गांवकार हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. वाळपय नगरपालिकेच्या इमारतींत आशिल्ल्या रिकाम्या दुकानांची आतां पावणी करतले. हाका लागून जांकां ही दुकानां जाय तांणी नगरपालिकेक संपर्क करचो असो उलो नगरपालिका मंडळान मारला. सद्या तरी नगरपालिका प्रशासकीय इमारती मुखार आशिल्ल्या इमारतींत जायतीं दुकानां रितीं आसात. हे विशीं नगरपालिकेन पावणी प्रक्रिया जाहीर केल्ली. मात अपेक्षीत प्रमाणांत प्रतिसाद मेळूंक नाशिल्ल्यान नगरपालिका कायद्याच्या मार्गदर्शक तत्वांची अंमलबजावणी करून ही रिकामी दुकानां आतां इत्सूक नागरिकांक दितले अशें मंडळान स्पश्ट केलां. गोंय शारी उदरगत एजन्सी वरवीं नगरपालिकेच्या कार्यालयाची इमारत आनी ताचे मुखार वेवसायीक इमारत उबारिल्ली. ही दुकानां जाय तांणी नगरपालिके कडेन संपर्क करचो असो उलो नगरपालिकेन मारला. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. देशांतल्या आदिवासी लोकांचें दायज आनी जिणे पद्दत राष्ट्राची संस्कृताय समृद्ध करता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाक नामनेचो गव्हर्नन्स नांव वेस्टॅक सिम्पोजियम माचयेवयलो 2025 वर्सा खातीरचो पुरस्कार फावो जाला. सबलेट केल्ल्या उत्तर गोंयच्या शेक धन्याक नोटीसो जारी केले उपरांत आतां पर्यटन खात्या वतीन दक्षिण गोंयच्या शेकांची तपासणी जातली. आनी तरणाट्या उदेंत्या लेखकांनी साहित्य साधनां नेमान खोलायेन सातत्यान करची अशें आवाहन साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत लेखक मुकेश थळी हांणी केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.